कर्मेल प्रेरण ऐकूंक आयती जाल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावनो भयणीनो नमस्कार. आमी कर्मेलीत याजक तुमकां ह्या दिसाच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज एप्रिलाची 9 तारीख, प्राचीत काळाचो 5वो हप्तो आनी आज मंगळार. आमी आमचो नियाळ जुवांवच्या वांजेलाचेर मुखार सून व्हरता. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 8 वळी 20 आनी 1 तावन 30 पर्यंत. जुवांवच्या वांजेलांत जेजू आनी फारिजेवा मदें जावचो वाद विवाद आनी हे संभाशण जेजूक कल्वार दोंगराक सोडयता. उडास दवरया. जेजू परत्यान सांगा लागलो, हांव भायर सरन वेता, तुमी म्हाका सोदतेल्यात, पूण तुमच्या पातकांतच तुमी मरतेल्यात. हांव वेता थंय तुमच्यान येवंक जावचें ना. हें आयकून जुदेव म्हणूंक लागले, हांव वेता थंय तुमच्यान येवंक जावचें ना म्हणटा तो. तशें जाल्यार हो काय जीवघात करून काण घेता काय? जेजून जाप दिली, तुमी ह्या संवसाराचे, हांव सर्गींचो. तुमी ह्या लोकाचे, हांव ह्या लोकाचो न्ही. देखूनच तुमी तुमच्या पातकान मरतेल्यान म्हूण हांवें सांगलें. कित्याक आसा तो हांवूच म्हणून सतमानले करीत तुमी तुमच्या पातकान मरतेल्यात. तांणी ताका म्हळें, तर तूं कोण? जेजून जाप दिली, तुमचे लागीं हांवें उलोवचें कित्या? तुमचे विशयंत हांवें सांगचें आनी तुमकां गुन्यांवकार करचें जायतें आसा. तरी म्हाका धाडलोलो तो सतेवंत, आनी जे हांवें ताचे तावन आयकलां तेंच हांव संवसाराक कळीत करतां. तो आपल्या बापा विशयेन उलयतालो म्हणून तांकां समजलें ना. देखून जेजून तांकां परत्यान सांगलें, मनशा पुताक तुमी वयर उबारलेल्या वेळार आसा तो हांवूच म्हणून तुमकां समजतलें. म्हजेस्तकी हांव कांयच करिना म्हणून न्ही, आनी जशें बापान म्हाका सांगलां तशें हांव उलयतां म्हणून तुमकां कळटलें. म्हाका धाडलोलो म्हजे सांगाता आसा, म्हाका तो एकल्याकच सोडिना. कित्याक ताका मानता तेंच हांव सदांच करतां. तो अशें उलयलो देखून साबार जण ताका सतमानूंक लागले. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवनो आनी भयणीनो, आमचे मदें जायते प्रसंगदार आसात. इंग्लिशांत तांकां सांगचें जाल्यार प्रॉफिट्स वा इवँजलिस्ट. फेसबुकार तसल्यांचें जायतें आयकूंक आनी पळोवंक मेळटा. देवाचें उतर प्रगट करतले ब्रदर, पास्टर, इवँजलिस्ट, प्रॉफिट्स अशें. आनी हाणें म्हणचें आसा, हांव तुमचे समस्ये सकड पयस करता म्हणून. थोडे दिसा आदीं तुमकां हो व्हिडिओ मेळ्ळो आसतलो. एकल्यान भायल्या गांवांत मेल्ल्या एका व्यक्तीक उठयल्लो. ताचें मोर्न पेटेन दवरून हाडलें आनी तो उठलो.
तो निजाकी मेल्लो किंवा जिवंत असल्यागत उठयल्लो गे म्हणून म्हाका कळीत ना. आनी आतां इलेक्शनाचो टायम आमच्या इंडियान हर एक पार्ट कितें म्हणटा, हांव तें करता, हांव हें करता, तुमची दुबळीकाय पुसून काडटा, तुमकां तितले पयशे दिता, तुमकां अशें करता. मॅनिफेस्टो, चुनावणा प्रणाळिके म्हणटात कन्नडान. म्हणजे हांव अधिकाराक आयलो जाल्यार वा तुमी म्हाका वोट घालो जाल्यार हांव हें करता, हांव तें करता म्हूण. आश्वासने, प्रॉमिसेस. आणि थोडे आसात आमच्या घरान येवचे कोणते सेल्समॅन. ते कितें म्हणटात, तांचे लागीं कितेंगी वस्तू आसता, जावं दर्न क्लीन करचें केमिकल वा आयदनां धुवचो साबू वा वस्त्रुंबळचो डिटर्जंट. आनी तुमी हें गेल्यार तशें जाता, तशें गेल्यार अशें जाता, हो साबू गेल्यार 2 दिसांनी तुमी गोरे जातात आनी केस गेल्ले पुरो परतून येतात. हें तेल वापरा, तो साबू वापरा, हो शॅम्पू घाला, तशें करा, अशें करा, तुमची मोटाई तितली उणी जाता, तुमची मोटाई इतली सडता. आतां हांकां पांत येवचें कशें मोगाळ भोव न्हू भयणीनो. हे हर एकले सत सांगतात म्हूण पांत येवचें कशें. आमकां 100% समजूंक जायना निजागी हे सत सांगतात गी वा रैला सोडटात गे म्हूण. पूण हे हांचेंच पोकळे सोडतात गे वा हांकां कोणूय दुसऱ्यांनी धाडलां हाचे तावन इल्लें हे सत उलयतात गी फोट मारतात गी म्हणून समजून घेवं येता. समजलें गे तुमकां. एकलो येवन हांव तशें करता, हांव अशें करता, हें काण घेया, तें काण घेया म्हणून ताचेंच सांगता जाल्यार तो कोणाकय जबाबदार न्ही. ताणेंच तयार केल्ली वस्तू, ताचीच कंपनी आनी तोच त्या विशयान उलयता जाल्यार फाल्यां ताका सकट बंद करन आनी एक कडेन धांवयेत. तो कोणाकय जबाबदार न्ही. ताणें कोणाकय लेख दिवंक ना, होय की न्ही. पूण जर एकल्यान कोणाकय धाडलां जाल्यार हो मनीस धांवलो जाल्यार ताका धाडलेल्याक आमी विचारयेत. ताचे कंपनीचें नांव आसा, फोन नंबर आसा, एड्रेस आसा जाल्यार ताका आमी धरयेत, केस घालयेत. एकलो ताच्या की वयल्या ऑथॉरिटीक, व्यक्तीक जावं दी, अधिकाराक जावं दी, खाल जावन आयला जाल्यार आमी त्या मनशाक धरयेता वा ताका सवाल करयेता. आतां असोच एक समस्यो ह्या जुदेवांक आशिल्लो ते आयच्या वाचपांत आमकां स्पश्ट जाता. ते चिंतले हो जेजू एकलो फडकिरो प्रवादी. हो केदाळा पळयल्यार आपणाचेंच उलयता, हांव तशें, हांव अशें, हांव थंय तावन आयलां, हांव हांगा तावन आयलां, हांव थंय वेता, हांगा वेता, तशें अशें म्हणून ताचेंच उलयता. आई प्रॉब्लेम म्हळ्यार ताका दोळ्यांचे समस्या आशिल्ले म्हण न्ही. आई म्हळ्यार इंग्लिशांत हांवें केल्लें, हांवें तशें, हांवें म्हणलें, हांवें हाडलें, हांवें दवरलेलें. आमचे मदीं थोड्यांक आसा न्ही गे आई प्रॉब्लेम. हांवें केल्लें, हांवें उलयल्लें, हांवें धाडलें, हांवें जोडुल्लें म्हणून सक्कडी हांवें. आनी हे चिंतले हो एकलो फडकिरो प्रवादी आनी हो केदाळा पळयल्यार आपणाचेंच घुमट वाजयता म्हणून. वय मुखार भोव न्हू निबण्णो जेजू आपणाचे विशयान उलयतालो आनी प्रत्येक जावन ह्या दिसांनी आमी वांजेल नियाळ करता ना जायते फावटी आमी आयकलां जेजू ताचे विशयांत, ताच्या बापा विशयांत, ताच्या कामा विशयांत, तो कित्याक आयला, कितें करता, खंय वेता, कोणें ताका धाडला, आपणाचेच विशयान उलयता, नो डावट. आनी जेजूय म्हणटा हांव म्हजेंच करूंक आयला न्ही, म्हजेच की हांव कांयच करिना, म्हाका धाडलेलो म्हजे सांगाता आसा तो म्हाका एकल्याकच सोडिना. पळय जेजूय म्हणटा
हांव म्हजेंच करिना, म्हजेंच गुमाट वाजोवंक येवना, बगार कितें म्हाका करूंक सांगलां तें हांव करतां. त्या देखून तुमी म्हणचे नाका की हांव म्हजींच रयलां सोडटा म्हूण. हांवच जावन आयिल्लो न्ही, म्हाका एकल्यान धाडला आनी ताणें कितें म्हाका उलोवंक सांगलां, कितें करूंक सांगलां तेंच हांव करतां. आनी उपरांत तो म्हणालो, जेन्ना मनशा पुताक वयर उबारलेलो आसा तेन्ना तुमी म्हाका पातयेतल्यात. जेन्ना मनशा पुताक भुमीतावन वयर उबारलेलो आसा तेन्ना तुमी पातयेतल्यात, होत्सू म्हूण मेत्साया. आनी जेजून कितें सांगलें तें सत जालें मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो. जेन्ना जेजूक कुर्सार मारलो, न्हय मात्र थंय आशिल्लो सोजेर बगार हेर जुदेवी हो निजाकी देवाचो पूत म्हणून वळखूंक लागले. पळयाच्या वाचपाच्या आखरेकी आसा पळया. तो अशें उलयलो देखून साबार जण ताका सत मानूंक लागले. थोडे ताका जाय जाय म्हणून तूं सत मानूंक तयार नात. ते दोळे आसूनी कुर्डे, कान आसूनी केप्पे, कितलें सांगल्यार तांकां आयकना, कितलें दाखयल्यार तांकां पळोवंक नाका. पूण उरिल्ले थोडे सत म्हणून सत मानूंक लागले, जेजूचेर विश्वास दवरूंक. भावांनो आनी भयणीनो, जे कोण जेजूचेर सत मानता पळया ते जेजूचें उतर मानून घेतात, मात्र न्ही जेजूक धाडलेल्या कितें मानतात. जेजूक धाडलेल्या कितें मानतात. जेजून म्हणलें आसा पळयात, जर तुमी म्हाका मानतात तुमी म्हाका धाडलेल्या की मानतात. कितें म्हळ्यार जेजूक तसली एक सकत ताच्या बापायन म्हणजे ताच्या बापान दिल्ली. तो न्हय मात्र सत उलयतालो वा मोगा विशयन शिकयतालो, तोच सत जावन आसलो आनी तो मोग जावन आसलो. आय एम द ट्रुथ, हांव सत. देव मोग जावन आसा म्हणून सांजवा म्हणटा. आनी कुर्सार ताणें प्राणार पिल्ल्या वेळार तांकां समजलें की ताणें आमचे खातीर आपणाचो प्राण स्वंत कुशेन बापाच्या कुशेक कालती मान घालून अर्पिलो. ताणें आपणाचो प्राण बापाच्या कुशेक कालती मान घालून आमच्या बरेपणा खातीर अर्पिलो. भावांनो आनी भयणीनो, असलीच एक सखत एक कृपा म्हाका आनी तुका आसा. कोणा मुखांतर ती लाभल्या? पवित्र आत्म्या मुखांतर. कशें जेजूक वयर उबारलेल्या वेळार लोक ताका सत मानता की लोकांक तो आपणासरशी ओडटा की, तशेंच आमी हेरांक आमचे मुखांतर जेजू थंय ओडूंक जाता. पळयाच्या पयल्या वचपांत इस्रायल घरांनी बसयल्ल्या गांवाक पॉयंट करता आसतना मोईचे विरोध आनी देवा विरोध शीन उसारचे आमकां दिसून येता. आनी तेन्ना देव कितें करता? सोरोप धाडटा, विकाळ सोरोप, आनी ते मरतात. सोरोप साबल्ले मरतात. आनी तेन्ना देव मोईजे लागीं वचून म्हणटात, मोईजे आमी सूख केली आमच्या खातीर, तूं माग. आनी देव मोईजे लागीं म्हणटा, मागता. आनी देव म्हणटा, एक पितूळचो सोरोप करून उबार. आनी जो कोण त्या सोरपाक पळयता तो बाचाव जाता. पितूळचो सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबार. सोरोप साबलेले व्यक्तीन ताचेर दिश्ट घाल्यार ती वांचतली. थंयसर सोरपाक दिश्ट घालून जे कोण आपणाचें पातक वळखून घेता तो वांचता. न्हय केवळ तांणी त्या पितूळच्या सोरपाक पळयलें, पूण पितूळचो सोरोप उबार जाल्यार कारण कोण? तेच तांचे पातक. तांणी नेंगी देवा लागीं शीन उसारल्या खातीर अशें घडलां. त्या देखून जे कोणें आपणाची सूख वळखून घेतली ते वांचले. तशेंच हांगा मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जे कोण कुर्साक दिश्ट लायता
तो जेजूक आपणाचो सोडवणदार म्हणून मानून घेता आणि जेजू तसल्यांक आपणा थंय ओडटा आणि त्याच पवित्रत्मेच्या सक्तेन हांवें आनी तुवें हेरांक जेजू थंय ओडूंक जाता. आतां हेरांक जेजू थंय ओडचें म्हळ्यार न्हय तांचे लागीं वचून आमी आर्ग्यू करचें, न्हय तांकां वचून आमी जेजूची हिस्ट्री सांगची वा बायबल प्रिंट करून दिवचें. बदलाक आमी जेजू भाशेन बापाच्या सांगातपणान जियेल्या जाल्यार जे कितें जेजू स्वताक साक्ष जावन जियेलो, जे कितें जेजून न्यायनीत सांबाळली, सदांच बापाच्या कुशे प्रमाणे तो चल्लो, अशें आमी चल्लें जाल्यार आमी हेरांक आमच्या जिणये मुखांतर, आमच्या बऱ्या साली मुखांतर जेजू थंय ओडूंक जाता. तर असली कृपा आमी जेजू तावन मागून घेवया, कित्याक जेजू आमकां ताच्या कृपेची, ताच्या मोगाची आनी ताच्या बोगसेण्याची हातेरां जावन वापरूंक आशेता. He wants to use us as his channels of love and mercy. तर मगाळ भाऊन आनी भयणीनो, जेजू लागीं मागया, बापा म्हाका एक हातेर कर तुज्या मोगाचे, तुज्या बोगसाण्याचे, तुज्या समाधानाचे, आनी ह्या हातेरा मुखांतर हांवें हेरांक तुजे थंय ओडूंक म्हाका बेसांव दी, म्हाका कृपा दी. प्रार्थुया. भाऊन आनी भयणीनो, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे मेलिसा डिसोजा, नित्यदार नगर, मंगळूर, रिया स्टेफी कॅथरिसन, ग्रीस, अथेन्स ही दोगां जल्मदिवस संभ्रमतात. तुमचे नांवी तांकां जल्मदिसाचे शुभाशय म्हणटा. देवाचे आशिर्वाद आमी तांच्या जिणयेचेर मागया. तशेंच मुंबय तावन बाब क्लिफर्ड डिसोजा आज तसो याजकी दिक्षेचो वार्षिकोत्सव संभ्रमता. ताका आमी शाबासकी म्हणटना ताचें मुखेल जिवीत, ताची याजकी सेवा देवाच्या बेसवान भरलेलें जावं दी म्हणून आमी मागया. ते सांगता पॅट्रिक डिसोजा मुंबय आनी रॉनी मार्टिन्स मुंबय. देवादीन जाल्लो दीस सर्वेस्पर देव तांकां सासणीक विशय फावो करून दी म्हणून आमी मागया. ते सांगता आज देवादीन फेलिक्स पिंटो हाच्या आत्म्याकी आमी शांती मागता. सर्गींचे बापा, आयचो दीस तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. ह्या दिसा तुजें उतर वाचून नियाळूंक तुवें आमकां फावो केलाय आनी मात्र न्हय, आमची दिश्ट सदांच जेजूचेर कोंचोवंक, ताचे तावन आमच्या जिविताक प्रेरण, शांती, बोगसणें, सुडका आनी सकत मागून घेवंक तूं आपयताय. आनी अशें जेजू तावन प्रेरीत जाल्ले आमी हेरांक जेजू थंय ओडूंक आमकां तुजीं हातेरां कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. जें काम आज आमी करचें तूं सकट पोंताक पावय. आमच्या कुटुंबांक तूं आशिर्वाद दी. आमच्या कुटुंबांत शांती, माया, मोग, समाधान तूं रास कर. जे कोण बरें काम सोदून आसात, बरी सैरीक सोदून आसात, तांचें तें साव तूं तांकां फावो कर. जायतीं आमची कुटुंबाची भाव आनी भयणी खासराक तयारी करते आसात. पास्कां पेस्ता उपरांत जायतीं कार्यक्रम आमच्या बोवारांत, आमच्या वाड्यांत फिरगजेन जावचीं आसात. ही सकट तुज्या आशिर्वादांनी भर. जे कोण भुरग्याच्या देण्या खातीर मागते आसात तांकां भुरग्यांचे देणे फावो कर. जे कोण परगांवांतावन गांवाक पयन करते आसात तांचे पयन तूं बऱ्या रितीन जावचें बरी कर. जायतीं जाणां कामाच्या समस्ये वरवीं सांबाळते आसात तांकां एक बरें काम, तशेंच आसच्या कामांत भद्रती मेळचे बरी तूं तांकां फावो कर. जे कोणें काम धरलां, गरबांचें जावं दी, बांयक कोणचें जावं दी, वा हेर खंयचेंय तें सकट तूं पंथाक पावय. आनी अशें आमी समेस्तांनी तुज्या आशिर्वादान बरोवन तुका मानता तसलें जिवीत जिवंक फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर पुदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. हांव बाप स्टीवन पेरेरा, कार्मेलीत याजक, आनी म्हजें नंबर आसा 9481263229. 9481263229.
63229. देव बरें करूं. पल्ल्या परत मेळटा आनी उडास दवरा हो ऑडियो हेरांक धाडूंक विसर नाकात. मोग आसूं.